आज आमी एसटी कमिशनर जो आसा तांकां मेळोवपाक येयल्ले आनी जे एसटीचे इश्यूज आसा आनी कालचो जो इन्सिडंट जाल्लो आसा आमचो रोबर्ट पेरेरा आनी आमचो अंकुश रिबेलो हेंचेर जो मॅसीव एटॅक जाल्लो आसा हे एटॅकाची कंप्लेन करपाक आनी सांगपाक लागून आमी एसटी कमिशनर दीपक करमलकरा कडेन येयल्ले आनी तांकां एक्झॅक्ट जो इन्सिडंट कितें जाला तो इन्सिडंट सांगलो तांकां आनी आयज अशें जाल्लें आसा की आमचे एसटी भावांचेर एट्रोसिटीज ह्यो चालूच आसा अशें जावपाक जायना म्हणून आमी तांकां सांगलेलें आसा मागणी केल्ली आसा की तेंच्यांनी इंटरव्यून जावचें हितून भितर आनी तशेंच कितलेशे आमचे एसटीचे जे इश्यूज आसा ऑल ओवर गोवा कितले एट्रोसिटीज करता जावं कितें इश्यू आमी फेस जाता हेंय डिस्कस केलें आनी आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो तेंचे कडल्यान आनी तेंच्यांनी सांगलेलें आसा की हेतून आपूण इंटरव्यून जातलो आनी जे एक्शन आसा ती घेवपाक लागलो कित्याक आजून पर्यंत जो जे एक्यूज आसा जेंच्यांनी हे कांड केल्लो आसा तांकां आजून पर्यंत अरेस्ट करूं ना जावं तेंचे आजून पर्यंत FIR पासून आजून पर्यंत जाल्ली ना सो आमी तेंचे कडेन आयज मागणी केल्ली आसा की हे तुमी एसटी फोरमाचे थ्रू घेवचें आनी तशेंच आमच्या वांगडा आमचे एसटी विंग प्रेजिडेंट येयल्ले आसा जावं आमचे रोबर्ट पेरेरा जे एसटी आसा जावं बाकीचे सगळे एसटी मेंबर्स जे आसा ते आमच्या वांगडा येयल्ले आसा हांव मागता आमचो एसटी विंग प्रेजिडेंट प्रेमानंद गावडे कडेन की तेंच्यांनी सांगचें की एक्झॅक्टली आयज एट्रोसिटीज ज्यो जाता आनी आमकां जे एसटी भावांचेर आयज खूब कडेन इश्यूज चालूच आसा आमी एवरी टायम तांकां सांगता बट तरी पूण अशेंच जाता आनी खुबदां टॉन्ट मारता खूब कडेन टॉन्ट मारता आनी खूब कडेन चालूच आसा सो हेज्या बाबतींत तेंच्यांनी तेंचे हें सांगता सो येवकार सगळ्या गोंयकारांक आज आमी एसटी कमिशनाक येयल्ले आसा पणजे आज विशय गोंयभरान सगळे गोंयकारांक खबर आसा आज जे एसटी लोक आसात गांवांनी जावं गोंयभर जे पसरलेले सगळे तरेन पसरलेले आसात आज तेंचेर अन्याय जाता डिफरंट तरेचो अन्याय जाता म्हटलें जाल्यारूच तांकां कास्टा वयल्यान अपशब्द म्हणप तेंच्या लँड रायट्स जावं तांकां जॉब्स हे सगळे डिफरंट कितें कितें आसा पळय गजाली जावं तेंचे जो फंड एलोकेशन आसा हे सगळे जे ट्रायबलांक मेळपाक जाय ते खंय तरी मेळना म्हणूनच जे आज आरजीचे एसटी विंग हांव प्रेसिडेंट प्लस आमचे जे मेंबर्स आसा हांकां घेवन आमी एसटी कमिशनाक येयल्ले आमचे विरेश बाबू येयल्ले आमी सांगूंक सोदता गोंयकारांक आज वचत थंय गोंयकाराचेर जावं एसटीचेरूच अन्याय जाता हो अन्याय खंय तरी पयस जावपाक जाय म्हणून आमी सरकाराक जावं एसटी कमिशनरा कडेन मेळ्ळेले आनी वचत थंय हो अन्याय आमी हे फुडें खबर घेवपाना कारण आज गोंयचे भुरगे जावं गोंयकारचे एसटी लोक आसा खंय तरी अवेर जाल्ले आसा जे आरजीन म्हणजे खास करून RGP पार्टीन तांकां खंय तरी मोटिवेट केल्ले आसा खंय तरी बूस्ट दिल्ले आसा आवाज दिल्लो आसा खंय तरी तांकां तेंचो न्याय अधिकार मेळपाक लागून तेंच्यांनी फुडें सरपाक जाय अशें RG तांकां सदांच सांगता आनी RG पार्टी ही गोंयकारांची पार्टी आसा आनी गोंयांत जे एसटी लोक आशिल्ले हे खंय तरी हांगसरले मूळ गोंयकार जे भुमिपुत्र म्हणटा ते एसटी लोक आशिल्ले इतले जावन सुद्दां आज एसटी लोक खंय तरी उपेक्षीत आसात आज तेंची खंय तरी कामां वेवस्थीत जायना जावं तेंचेरूच अन्याय जाता जावं तांकां खंय तरी जाती वयल्यान अपशब्द म्हणटा हें जावपाक जायना आनी आमी हें केन्नाच हे फुडें सहन करून घेवपाना हो आमचो आवाज आसा तो हेजे फुडें असोच दवरतले आनी आमी गोंयकारांक जावं एसटीक न्याय दिवपाक RGP पार्टीच्या विंगान वतीन आमी ठाम रावतले आनी हे आमी हो लढो सुद्दां घेवपाक फाटीं रावपाचें ना इतलेंच हांव सांगता आयचे कडेन रोबर्ट तुमकां सांगतलो की कालचो जो इन्सिडंट जाला तेजे नंतर फुडलो कितें पुसलो कालचे दिसाक जो पळय इन्सिडंट जाल्लो जे पळय युजल आमचें हें आसलोलें स्केड्यूल आसलोलें तें करपाक आमी गेल्ले आनी मागीर म्हणल्यार तो इन्सिडंट जालो आमचेर एटॅक जालो आनी तेचेर ताबडतोब आमचे ऑनरेबल MLA पावले ताबडतोब पावले आनी आयच्या दिसाक कांय कारणां लागून आमचो प्रेसिडेंट एसटी जो RGP प्रेसिडेंट आमचो कांय कारणां लागून पावना पण तेणें इमिडिएटली आयच्या दिसाक येवन एसटी कमिशनरा येवन तेणें मिटींग केली आनी ऑफिस बेरर जे एसटी कमिशनाचे ऑफिस बेरर आहाय RGP पार्टी अंडराक ते येवन सगळे आमी मिटींग घेवन तेजे कडेन अपॉयंटमेंट घेवन बसाबस केल्लो आनी तेणें म्हणलां
आपूण ताबडतोब आपूण एक्शन घेतलो आनी जे पळय तांकां पनिशमेंट फावो जावपा जायो तो कोतलो आनी हेगेर फॉलो अप कोत्तलो. हे एट्रॉसिटी एक्टा अंडराक जे पळय तांकां पनिशेबल जावपाक जाय ते तेंच्यांनी करूंकूच जाय. अननेसेसरी टार्गेट करप एसटी म्हणून वो एसटी पॉलिटिकलांक चड इन्वॉल्वमेंट जावपाक लागलो म्हणून आमचेर दबाव घालप हें चल्लें आहा म्हणून देखावो दिश्टी पडटा. आनी एटॅक जावप हो खुंयच्या ग्रावंडार जाता तें आमकां खबर ना. येयल्ले आनी जावपाचो फॉर नो रिजन विदावट एनी ग्रावंडार एटॅक करप हेगेर सरळ दिसून येता की हेजो बेस एसटी लागून केल्ला आनी पॉलिटिकली बॅकअप आहा. हेगेर आयज एक्सटर्नल सोसायट्यांतल्यानूय आयकूं येता की हेजो बेस एसटी आनी पॉलिटिकल बॅकअप आहा म्हणून हे कालचो इन्सिडंट जावपाक पावला. सो आमी मागतात परतूनय आमी पुलीस स्टेशना लागीं मागतात हेगे फॉलोअप ताबडतोब करचें आनी एसटी कमिशनरान जें आमकां प्रॉमीस केलां तें तेणें उतर दवरचें आनी हो प्रोसिजर आहा तो फर्दर व्हरचो आनी आमकां न्याय दिवचो हें सांगून देव बरें कर म्हणटा. सैनी बाब तुमकां फुडें सांगतलो की ते लास्ट टायम तेंचेरूय अशीच इन्सिडंट जालो तेंच्यांनी कंप्लेन केल्ली आसा तो सैनी बाब. जेन्ना कालच्या दिसाकूय हो परत एक इन्सिडंट जालो आमच्या रोबर्ट भावाचेर आनी दुसऱ्या सांगात्याचेर जो परत परत होच इन्सिडंट जाता आनी एसटी लोकांचेर अन्याय जाता. एसटी लोकांक गावडी म्हणप गावड्यांचो हलकट जात ना म्हणप आनी जाती कातीच्यो गाडयो बाडयो मारप हे कसली चलता हें सोबून घेवपा जाय आमी. आनी वयर थिंगसून आतां पंचायतीन गेल्या ग्रामसभांक गेल्या आमकां टार्गेट कोताय मारूं येता. वयल्या सरपंचान आमकां एसटी लोकांक दामून दवरूंक सोदताय. एसटी लोकांचो हक विचारूंक गेले जाल्यार ते परत आमच्या आंगार येताय केस्तां कोतात. आज आजची जेन्ना विरेश भावान मनोज भावान जी आजची आख्या गोंयभर जागृत केले आमकां सगल्यांक तरणाट्यांक जावं जाणट्यांक जावं नेणट्यांक आमचो आवाज उठोवपा आमचो प्रश्न पंचायत मांडू आमच्या ग्रामसभाक आमचे प्रश्न मांडू. जेन्ना असले आमी विचार पाचार कोताय जेन्ना ग्रामसभा ऑथॉरिटी जावं खंयच्या तेन्ना आमचेर नाका जाल्ल्या उतरां उलयन आमचेर अन्याय जाता. असलीं उतरां उलयताय ती आमकां सोंसूंक जायना. वयल्यान म्हणटाय ते आमी शिकोवप नासलोले मूर्ख म्हणटाय ते आमकां. फुडें मूर्ख म्हणपा कारण कितें आमच्या आवयन बापायन आमकां शेतान वावर करून घाम वारोवन आपले हात पांय झरोवन आपल्याक घोडटा तितलेंच आमकां शिकोवप दिलां. ते शिकपा प्रमाणे आमी आमचो कितें आमकां रायट मागोवंक वयताय. आमकां व्हडल्यो व्हडल्यो नोकऱ्यो दिवपाक सरकारान घोडो ना पूण आमकां ही आमची शेतां आसा ती तरी रोवन आमी सुसेग दियात म्हूण मागता. आमची शेतां जमीन आसा ती पिकावट काडपाची आज ही शेतां पासून व्हरपाक हो सरकार फाटीं रावल्लो ना. आनी असली ही जुलूमशाही हुकूमशाही हो सरकार आमचे चलयता ती आमी हेच्या फुडल्या सोबत घेवपा नाय. आनी ही 4 जाणांचेर आमचेर कंप्लेन जाल्ली आसा आनी ताबडतोब हेचेर एक्शन घेवचें आनी पुलिसांनी हेचेर FIR रेजिस्टर करचो आनी असलीं उतरां उलयल्याय ताका ताबडतोब ही शिक्षा खडक फाव करची म्हूण आमची मागणी आसा. तुमी आतां आयकले आमचे सगळे जे एसटी लिडर्स आसा ती एसटी लिडर्स इतल्याक म्हणूंक सोदता कित्याक आयज जेन्ना ते फुडें सरता खंय ना खंय तेंची फाटल्यानच्यान कोण तेंची फाटल्यान कितें दुखता आनी कितें हें जाता तें कळत ना. आयज अशें जाल्लें आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष घटमूट जायत आसा मोठो जायत आसा वाडत चल्लेलो आसा आनी हें खूब जाणांक दिश्टी पडलेले आसा आनी ते दिश्टी पडल्यार ते कशें आमी टॅकल करतले तेका लागून हे डायवर्सिटी फोर्सीस म्हणल्यार जे फोर्सीस फाटल्यानच्यान खंय ना खंय एटॅक करपा सारके इतले हेजेर पावण्याचेर पावल्ले आसा. आनी जे आमचे ध्रुबट सारको जो एसटी लिडर आयज एक्टीव सामको आसा आख्खे गोंयभरान तो प्रचार करीत आसा. एसटीचे जे इश्यूज आसा ते घेता लोकांचे इश्यूज घेता आनी हे जेन्ना इश्यूज घेता थंय खंय ना खंय तेजेर एटॅक करता. कितलेशे जाण एकटे जावन एटॅक करता हो आमी खपोवन घेवपाचें ना. हांव ऑलरेडी DGP कडेन उलयल्लो आसा जावं DYSP कडेन उलयल्लें आसा PI कडेन उलयल्लें आसा. आजून पर्यंत तरी आमकां रिवर्ट कांय येयल्लें ना की FIR जाल्या म्हणून जावं तांकां हाडून अरेस्ट केल्लें आसा म्हणून आजून पर्यंत कांय येयल्लें ना. ताका लागून आमी एसटी जो कमिशनर आसा तेजे कडेन उलयल्लें आसा तेजे कडेन कंप्लेन आमी घातलेली आसा आनी तेणें आमकां एक बऱ्या पैकी सांगलेलें आसा की आपूण त्या बाबतींत एक्शन घेतलो म्हणून. आनी मात हांव वॉर्निंग दिवपाक सोदता हेज्या फुडें समज अशें जालें आमी ओगी रावपाचें ना. हांव सगळ्यां कडेन उलोव मारता एकटे रावपाची गरज आसा कारण आयज जे आमचे खरेंच गोंयकार जे खरेंच गोंया खातीर तळमळटा गोंया खातीर काम करता तेंचेर अशें एटॅक जावपाक लागले जाल्यार फुडें गोंय कोण राखतलो कोण साल्वार करतलो आनी कोण फुडें सरतले. आयज आमचे तरणाटे खंय ना खंय फुडें सरता गोंया खातीर गोंयकारां खातीर गोंयचो मोग घेवन फुडें सरता जाग्याचो मोग घेवन फुडें सरता आमचे सगळे फॅमिलीचो मोग घेवन फुडें सरता आनी तेकाच लागून हें आसा आनी हांकां प्रोटेक्ट करपा
करपाची जबाबदारी ह्या एडमिनिस्ट्रेशनाची आसा, ह्या डिपार्टमेंटाची आसा, आनी ही जबाबदारी आमी तांकां सांगलेली आसा. आनी हेच्या फुडें समज अशें जालें जाल्यार परतूय आमी कितें आसा न्याय मेळोवन घेतले आनी कोणाकूच ओगी रावपाचें ना. सगल्यांनी एकवट रावपाची गरज आसा. आनी आमचो जो रोबर्ट पेरेरा आसा जावं आतुश रिबेलोस आनी बाकीचे सगळे आमचे जे इश्यूज जातले, ह्या इश्यूज हायलायट जावन हेजेर आमकां न्याय मेळोवपाक जाय, जस्टीस मेळोवपाक जाय, नाजाल्यार आमी ओगी रावपाचें ना. थँक्यू.